एकवटान अर्गां स्तुती बलिदान सर्गी बापा खास भेटयता. बापा आमी तुजी भुरगीं वेचणार, आमचे सदा मोग तुजो उदार. पत्कान पडल्यारी भोव पयसल्यारी भोगसूंक सदां तयार आसाय वळखाक पळदार. संतोषाची गितां गावून सौम्या आमी येता, प्रिती भोवती तुज्या आमी रावता. काळजा मोना एकवटान अर्गां स्तुती बलिदान सर्गी बापा खास भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, नोवेनाच्या ह्या 11च्या दिसा पाद्रे पियोच्या विनवणेन देवान आमच्या जिवितान बेसांवां ओतुल्ल्या खातीर एकूटाम जावन ह्या देव तेंपलांत ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी सांगता मेळ्ळ्या. आनी आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा पाद्रे पियोचें उदारपण आनी दुर्बळ्यांचो हुस्को कुटुंबांत उदारपण दाखोवंक आपोवणें दिता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पाद्रे पियोचें जिवीतच एक त्यागाचें जिवीत जावन आसलें. आपल्या घरांत आपल्या आवय बापायक तो उदार जाल्लो, कोवेंतांत आपल्या फ्राद भावांक तो उदार जाल्लो. आनी अशें ताचें जिवीत एक याजकाचें जिवीत जियेत आसतना सबार पावटी सबार घडी तांणी तो पेल्यांच्या जिवितांत उदारपण ताणें वर्त्य मापान दाखोवन दिल्लें. जशें जेजू क्रिस्तान ताच्या संवसारी जिवितांत सर्वांक बरें करीत गेल्ले बरी, पाद्रे पियोय ताच्या जिवितांत सर्वांक बरें करीत गेलो आनी आम्हा समेस्तांक एक आदर्श व्यक्ती तो जाला. सबार पावटी आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत आमकांय सबार पावटी अवकाश मेळटा आसतना आमी सबार पावटी हे अवकाश उगडून घेतिल्ले खातीर सोमया लागचें आतां आमी बोगसने मागया आनी ह्या पवित्र येवकरिस्ताच्या बलिदानान फावो ते बरी वांट घेवच्याक आमकांच आमी आतां तयार करया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्यांक सरून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत सरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंत दान संस्कार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, तुझे दैवी कृपेन तुझे याजक सांपियोक तुझ्या पुताच्या पाशवांच्या गायांनी नेटोवन ताच्या कुर्साच्या मिस्तेरान भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसावांद्वारी तुझ्या अगणित मोगाची दयमाया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशवांत एकवटून रावूंक
आनी संतोषान ताचे महिमेन वांटले जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. येजराच्या पुस्तकांतले वाचप. संजेचे बलयेच्या वेळार हांव म्हजे दंडोवणेंतलो उठलो आनी पिंजलोलो शेलो आनी दोगलो आनी की म्हज्या आंगार आसून हांव दिम्यांचेर पडलो. हांवें म्हजे हात विस्तारून धरले आनी सर्वेस्परा म्हज्या देवा लागीं प्रार्थना केलें. हांवें म्हळें, म्हज्या देवा, म्हजे दोळे तुजेशी उबारूंक म्हाका लज दिसता आनी म्हाका धैर्य मेळना, कित्याक आमचे अपराध आमच्या माथ्या वयर वाडल्यात आनी आमची पातकां आकाशा पर्यंत पावल्यांत. आमच्या पुर्वजाच्या काळांतावन आज पर्यंत आमचे अपराध व्हड आसात आनी आमच्या कोट्या करण्या पासून आमी, आमचे राय आनी आमचे याजक परक्या देशाच्या रायांचे अधीन जाल्या आनी तलवार, निर्वासन, लूट आनी अवमान हें सगळें आमकां बगूंक मेळ्ळें. आयची परिस्थिती अशीच आसा आनी आतां एक घडीभर सर्वेस्परान आमच्या देवान आमची दया केली. ताणें आमचे मदल्या तोड्यांक निवारलें आनी आपल्या पवित्र जाग्यार आमकां एक आसरो दिलो. हे परी आमच्या देवान आमच्या दोळ्यांक परजळ दिलो आनी आमच्या गुलामपणांत आमचे थंय इल्लो नवो जीव भरलो. वय आमी गुलाम, पूण आमच्या गुलामपणांत आमच्या देवान आमकां सांडूंक ना. ताणें आमकां पर्सियाच्या रायाची कृपा लाभयली. आमच्या देवाच्या मंदिराचे पुनर्निर्माण करूंक आनी पाड पडलेले स्थितींतले ते परत उबारूंक ताणें आमकां नवो जीव दिलो आनी जुदांत आनी जेरुसलेमांत आमकां एक सुरक्षीत आसरो दिलो. देवाचे उतर हें. देवाचे उडोतकार. असली मनशा तुझे दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. असली मनशां तुझे दर्शन पळोवंक आशेता सर्वेस्परा. पृथ्वी आनी तांतली क्रिस्तकाय सगळी सर्वेस्पराची. संसार आनी तांतले निवासी ताचे. ताणेंच पृथ्वी दर्यावर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तिरकन दवरल्या. असली मनशां तुझे दर्शन पळोवंक आशेता सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळा. ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूं कोण तो योग्य. जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो. खंयच्याय मुर्तीक आपले काळे सुबारिना तसल्याक फावो. असली मनशां तुझे दर्शन पळोवंक आशेता सर्वेस्परा. तसल्याक सर्वेस्पराचो आशीर्वाद मेळतलो. ताच्या तारका देवाची कृपा तो सोडतलो. असली मनशां ताचें दर्शन पळोवंक आशेतात. तुझे मुखामळ पळोवंक अतिरिक्त ते हिंस
जाकोबाच्या देवा असली मनशा तुझे दर्शन पळोवंक आशेता सर्वेच पोरा असली मनशा तुझे दर्शन पळोवंक आशेता सर्वेच पोरा देवाची कुशी करूंक बुकेतात आनी ताणें ती कितली भागी म्हणटा सोमी Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्ता महिमा तुका येसोम्या तुमचे भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळयोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया ना जाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागचो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभसो ना देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजय नाका कापाटी सिनगोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात खरेंच हांव तुमकां सांगतां तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता दान धर्म करणं उदारपण दाखोवया नांव जोडूंक वा मान दाखोवंक न्ही बगार देवाची आशिर्वादां जोडून घेवंक जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो इमॅन्युएल लेविनास फ्रांस देशाचो प्रख्यात तत्वशास्त्री द गिफ्ट म्हणल्या बुकांत एक गडीत हे परी विवर्सिता एक दीस एक ल्हान भुरगो आपल्या आवय सांगाता राणाक फळां सोदून गेल्लो आनी थंयसर सगळो दीस ताणें त्या राणांत फळां सोदल्यार एकच एक फळ तांकां त्या राणांत मेळ्ळें ना आनी अशें तो भुरगो बेजारायेन सांजेच्या वेळार आपल्या आवय संगी निराशेन फाटीं येत आसतना व्हडी एका रुखार त्या रुखाच्या एका फांट्यार ताका एक पिकलेलें फळ ताका दिश्टीक पडटा व्हडा संतोशान तो भुरगो धांवता आनी त्या रुखार चडटा आनी थंयसर तें फळ काडिल्लेंच आपल्या बोल्सान घालता रुखारतान देंवता आनी बेगीन सोंसून आपल्या तोंडाच्या आवयंत तें फळ घालता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो इमॅन्युएल लेविनास सांगता हें जावन आसा एक वर्तें मोगाचें उदारपण त्या भुरग्यान आपल्या आवय थंय दाखयल्लें कित्याक आपणाक भूक आसली कित्याक सगळो दीस तो भुरगो आपल्या आवय सांगता आसलो तरी आपणाची भूक तो विसरन आपली आवय भुकेन आसा म्हूण चिंतून त्या आवयच्या तोंडांत तें फळ तो घालता वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ल्हानशें घडीत तरी भोव एक अर्थाभरीत जावन आसा उदारपण म्हळ्यार पयलें आमच्या जिवितांत पेल्यांक आमच्या जिवितांत पयलें स्थान दिवचें जावन आसा एक उदारपणाचो संकेत आनी अशेंच आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत उदारपणान जियोंक थोडे फावटी सबार जाणांक आमकां कश्ट जातात कित्याक पेल्यांत जायतें आमी आमच्या जिवितांत पुजोवंक पळयता पूण गरजेवंतांक उदारपण जावंक दुबळ्यांक एक गरजेचो हात दिवंक मुखार वचचें म्हणटा आसतना आमचो हात बेगीनच फाटीं येता आयच्या पयल्या वचपाक आमी एक नदर घाली जाल्यार एजरा देवा लागीं प्रार्थना करून अशें म्हणटा म्हज्या देवा तुजे दोळे सरशीन म्हजे दोळे केंद्रीकृत करूंक उबारूंक म्हाका लज दिसता कित्याक
आमच्या पुर्वजां तावन अजून पर्यंत आमी खोटी करनी करन तुजे तावन पयस सरल्या आनी त्याच खातीर आमी तुजे तावन आमी पाताक आदार पयस जाल्या तरी तूं आमचे थंय तुवें वर्ती दया दाखयले आनी तुवें आमकां सांडून घालूंक नाय परत आमकां तुजे जशी आपोवन हाडल्याय म्हणून देवाच्या उतराक देवाच्या त्या नांवाक तो होगळे घुसारता. अशें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, एजरा देवान ताच्या जिवितांत इस्रायलाच्या जिवितांत केल्ल्या सर बऱ्यापणाचो उगडास काडून देवान तांच्या जिवितांत केल्लें सर बऱ्यापणाक तो अर्गां दिता. देव आमच्या जिवितांत असल्या ह्या वर्त्या रितीन उदार जाता जाल्यार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांवें आनी तुमी कितल्या मापान देवाक आनी आमच्या पेल्यांक उदार जायना जायचे. आयच्या धर्मदुताची कृत्यां पुस्तकांत आमी वाचता अध्याय 20 वाक्य 30 आनी 5. सांत पाऊल सांगता, दिवच्यांत जावचो तो संतोष घेवच्यांत आमकां मेळना. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ही उतरां भोव अर्था बरीत. दिवच्यांत जावचो तो संतोष आमकां घेवच्यांत मेळना. कित्याक दिताना आमकां इल्लेशें दुखता न्ही गे, दिताना आमकां इल्लेशें दुखता, पूण दिवन जाल्या उपरांत मेळ्ळलो तो संतोष आमी पेल्यांक दिवच्यांत आमकां खंडीत जावन लाभना. रोडोन बेजारायन 10 जाणांक सांगून दिल्ल्यांत कसलोच प्रयोजन ना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, बगार एक कालत्या काळजान आमचे लागीं आसलें इल्लेशें तरी पेल्या आसंगी वांटून घेतलें जाल्यार खंडीत जावन देव आमकां वर्त्या आशिर्वादांनी भरतलो. आनी होच संदेश मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आयची शुभ वार्ता आमकां दिता. आयच्या शुभ वार्तेंत 3 वाक्य जेजून सांगची भोव अर्था बरी जावन आसात. पयल्यांत, मनशांनी पळोवचे खातीर तुमी दान धर्म करनाकात म्हण जेजू आमकां सांगता. फाटल्या वर्सा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कोरोना पिडेक सगळो संवसार बली जाल्लो आनी ह्या पिडेक बली जाता आसतना इन्फोसीस कंपनीन दुबळ्या लोकांच्या वर्त्या बिरमोतीन एक बॉक्स करन तातूंत गरजेच्यो वस्तू कितेंच लेबल नासतना ताणें एका हळ्ळेक वांटूंक म्हणून दान दिल्ल्यो. आनी अशें हो बॉक्स हळ्ळेक वता आसतना राजकीय मुखेल्यांनी कितें केलें गे म्हळ्यार तांणी तो बॉक्स आपणाच अशें घेतलो आनी आपणाचें नांव घालन, एक बरो पोस्टर घालन, एक बरें लेबल घालन दुबळ्यांक तांणी वांटलो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हें पयसल्या गांवांत घडोवन येतलें. बगार आमच्याच कर्नाटकाच्या रायचुरांत घडलेलें, न्यूज पेपरार आयिल्लें एक घडीत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. देखून आमचें दान धर्म नांव जोडूंक वा ह्या एक मन जोडूंक जावन जो बगार देवाची आशिर्वादां जोडूंक जायचे. दुसऱ्यान, दिलां म्हणून कोंब वाजय नाका. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सबारांक आमकां एक पाड संवय आसा. जें कितें आमी दिलां तें उक्त्यान परगट करता. कित्याक फकत एक नांव जोडच्या खातीर. आनी कांय पुणी आमी इल्लेशें दिलां जाल्यार सगळ्या संवसाराक वचून हांवें दिलां म्हणून आमचें नांव आमी प्रसार करता. देखून जेजूची ती जिणी पळया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ताणें सर्वांक बरें करीत गेलो, पिडेस्तांक गूण केलें आनी सगळे ताच्या परगट जिणयेंत सर्वांक बरें करीत गेल्यार ताणें कोंब पुंकोवंक नात. या ताणें बरें केल्लें त्या व्यक्तीक आपूण तुका बरें केलां सगळ्यांक वचून सांग म्हणून ताणें सांगूंक ना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जें कितें आमच्या बऱ्या मनान आमी करूंक आशेता तें सर्वेस्पर देव सदांच मानून घेता. आनी तिसऱ्यान, उजव्या हातान दिल्लें तें दाव्या हाताक कळना जावं. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, दान दिरवें आमी दिता आसतना जावं पुरो व्हडलें दान दिरवें दिचें म्हण गरज ना. आमच्या तांकी प्रमाणें ल्हान ल्हान संगतींनी आमी उदार जाल्यार खंडीत जावन देव आमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरतलो. आमी आमच्या उदारपणाक देव केद्यांच विसर पडचो ना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जें कितें आमचे लागीं आसा, जें कितें देवान आमकां दिलां तें एक वर्तें देणें. कित्याक हें देणें सोम्यानच आमकां दिल्लेलें आनी हें एक वर्तें अजाबच म्हण आमी सांगेत. कित्याक एलिया प्रवाद्याक ताच्या जिवितांत त्या एका स्त्रीयेन केवल एक इल्लेशा पिठांत एक भाकरी करून दिल्ली. आजुनूय ती स्त्रीचें नांव बायबलांत आमी वाचता. जेजू कुर्सार सोडून वेता आसतना त्या सिरेनाच्या सिमावन जेजूक फकत एक इल्लोसो खांद दिल्लो. आजून पर्यंत त्या सिरेनाच्या सिमांचें नांव आमी उगडास करता. ती एक दुबळी स्त्री, विधव स्त्री, देवळांत आपणान जोडून घेतलेले फकत 2 नाणी ती देवळांत काणीक जावन घालता आसतना सोम्यान तें पळयलें आनी ती 2 रुपयांची काणीक मोगाचें वर्ती सांग पावली. तिचें नांव आजुनूय बायबलांत आमकां वाचूंक मेळटा. वेरोनिका कांयच तिणें करूं ना. बगार जेजू कुर्साचें मरण सोंसूंक वेता आसतना
ताचे मुखां मळतीने पुजलें आनी आजून पर्यंत तिचें नांव जिवंत आसा. मुगाच्या भावान आनी भयणीनो, नोबल प्रशस्त घेतल्या 10 जाणां व्यक्तींचे नांवां सांग म्हळ्यार आमकां सांगूंक भोव कश्टांचें जायत. तरी पूण आमच्या जिवितांत जर कोणें एकल्यान आमकां बरें केलां ताचें नांव सांग म्हळ्यार ससनाच्या ससनाक आमी ताचें नांव विसरचें ना. तर मोगाच्या भावानी आनी भयणीनो, असलेंच एक बरी करी कर्न आमचे मोगाळ आमचो मोगास जाल्लो सांत जावन आसा पाद्रे पियो. आनी ताचें जिवीतच एक सदांच आमकां एक मोगाचें जिवीत जावन आसा. ताच्या सगळ्या जिवितांत ताणें पेल्यांक बरें करन तो आजून आमार जावंक पावला. आज सगळो संवसार दाखोवण्याच्या त्या चिंतपान वेता आसतना पाद्रे पियो आमा सुमेस्तांक खालतेपणान पेल्यांतय उदार जावंक आपोवणें दिता. आपलें जिवीतच देवा बापाक समर्पण दिवन पेल्यांच्या गरजेक पावचें जावन आसलें पाद्रे पियोचें एक जिवीत. आनी ताच्या जिवितांत थोड्या घडीतांनी ताणें कशें तो उदारपण दाखयलें म्हण आमी इल्लोसो वेळ नियाळ करया. पयल्यान कुमसराच्या सक्रामेंता मुखांत्र तो पेल्यांतय उदार जालो. आपल्या दिसपट्ट्या जिवितांत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जायतीं वरां ताणें कुमसरान करशिलीं. आनी ह्या कुमसराक येता आसतना जायतो लोक रातीच्या वेळार ताका राखून रावतलो. तरी कोणूच एकल्याक ताणें कुमसार करिनासतना फाटीं धाडूंक ना. दिसाची सरी सुमार 15 ते 20 वरां पर्यंत तो कुमसारान करशितलो. एका व्यक्तीक 15 ते 20 वरां म्हणसो तो बसची म्हळ्यार सुलाबायचें काम न्ही. तरी पूण जशें जेजू क्रिस्तान कुर्सार मरोन आमा सुमेस्तांक सोडवून लाभयले गे, तशेंच पाद्रे पियोन लोकांची पातकां बगसून आमा सुमेस्तांक तो एक आदर्श व्यक्ती जाला. दुसऱ्यान मोगाच्या भावान भयणीनो, ताच्या मागण्याच्या जिविता मुखांत्र तो उदार जाला. ताच्या जिवितांत जायतो लोक ताचे सरशी येतलो आनी मागोवंक विनवणें करतलो. आनी अशें देवा लागीं तो एक बरो संबंद ताणें बांदून हाडलो मागण्या मुखांत्र. आनी ह्याच मागण्या मुखांत्र लोकांची विनवणी तो देवा मुखार समर्पितलो आनी सदांच लोकां पासून तो मागतलो. आनी जायते फावटी प्राचीत करन उपास करन लोकां पासून तो मागतलो आनी जायत्या लोकांक ताच्या मागण्या मुखांत्र जायतो बरेपण लाभला. आनी तिसऱ्यान लोकां संगी ताणें एक वर्तो संबंद बांदून हाडलेलो. आपणाक मेळलेल्या इल्लेशा वेळान मोगाच्या भावान आनी भयणीनो लोकां संगी तो बरो संबंद वाडोवन आयिल्लो. आपणाक मेळलेल्या इल्लेशा वेळान तांचे लागीं उलयतलो, तांचे लागीं तांकां बरी जाणवाय दितलो, बरेंपण दितलो आनी देवाची आशिर्वादां तांकां तो मागून दितलो. मात्र न्ही आसता ताका मेळलेल्या त्या इल्लेशा वेळान आत्मीक तांच्या लोकांच्या आत्मीक जिविताक बरेपण जाय आसची, आत्मीक समालोचना करन जायते फावटी तांकां ताणें बरेपण जोडून घेतलेलें जावन आसा. आनी चवथ्यान मोगाच्यानो पाद्रे पियोन बांदलेली ती एक आसपत्र दुबळ्यांचो हुस्को आमकां दाखोवन दिता. जेजून सांगलेलीं ती उतरां जावन आसात, म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. आनी हींच उतरां पाद्रे पियोच्या जिवितांत नीज आनी खरीं जाल्लीं. आपणाच्या जिवितांत कश्ट आसले म्हणून तो फाटीं सरोंक ना. आपणाच्या जिवितांत कश्ट आसले म्हणून तांतूच तो माग्न जावंक ना. बगार पेल्यांच्या कश्टांत तो भागीदार जालो आनी ताच्या उदारपणाचो संकेत जावन एक आसपत्र तो बांदता आनी थंयसर त्या पिडेस्तांक दुर्बळ्यांक तो उचित फ्री जावन ते चिकित्सा थंयसर दिवन आसा. अशें सगळें ताच्या जिवितांत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो उदारपणान ताचें जिवीतच सोम्याक ताणें समर्पिल्लें जावन आसा. पाद्रे पियोनो सोमेस्तांक बरें केलें. पाद्रे पियो ताच्या जिवितांत उदार जालो, तो भिकारी जावंक ना. सोम्या जेजू क्रिस्तान सर्वांक बरें केलें, तो भिकारी जावंक ना. आज हांव आनी तुमी सर्वांक बरें करीत वेता आसतना खंडीत जावन देव आमकां आशिर्वादांनी भरतलो शिवाय आमी भिकारी जावन वचचे ना. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हाका पूरक जावन जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचता, देवान संवसार असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक दिलो. आनी त्या पुतान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें ताकाच समर्पण दिलो ह्या संवसारा खातीर, आमा सोमेस्तां खातीर. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, निजायकी एक सॅक्रिफिसाचें जिवीत, वर्तें जिवीत जेजू आज आमचे समय जियेला. आनी आमकां सोमेस्तांक एक आदर्श जिणी तो जियोवन, आमकां सोमेस्तांक एक आदर्श जिणी तो जियोवन, आमकां सोमेस्तांक एक बरें जिवीत तो जियोवन आसा. आनी ह्या वेळार सान फ्रांसीस आसिसीन सांगलेलीं ती उतरां जावन आसात, दिल्ल्यांत आमी जोडून घेता. आनी खरेंच जावन पाद्रे पियोन ताच्या जिवितांत ती सोमेस्तांक बरेपणाचो गूण तो जियेलो आनी बरेपण उदार तो जालो आनी ताच्या जिवितांत ताणें बरेपण जोडून घेतलें. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमी कशें पेल्याच्या जिवितांत उदारपण दाखोवंक साध्य?
पयल्यान पयलें आमच्याच कुटुंबांत इल्लोसो वेळ आमी पेल्यांक दिता आसतना मे बी जावंक पुरो आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक आमच्या भुरग्यांक इल्लोसो वेळ दिता आसतना पयल्यान पयलें आमी उदार जावंक साध्य जाता. दुसऱ्यान आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्या सांगाता मोगान मायपासान थोडो वेळ करशिल्ल्यार खंडीत जावन उदारपणाचो संकेत उदारपणाचो तो गूण आमचे थंय जियोवन येवंक साध्य जातलो. आनी तिसऱ्यान आमी व्हडलीं व्हडलीं कर्ण नांव जोडीचें म्हणना बगार ल्हान ल्हान संगतींनी पेल्यान थंय उदारपण दाखयल्यार खंडीत जावन देवाचे आशिर्वाद आमकां सदांच लाभतले. जावंक पुरो आमच्या वाड्यांत जावंक पुरो आमच्या समाजांत जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत ल्हान ल्हान संगतींनी पेल्या थंय आमी उदार जावया आनी पाद्रे पियोची ती आदर्श जिणी आमची करून घेवया. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जशें पाद्रे पियो ताच्या जिवितांत उदार जाल्ले बरी आमी आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत उदार जावंक जायची ती कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक रितीन मागून घेवया. उबे रावन आमची सर मागणी आनी ते सवान सोमया मुखारात आमी दवरया. सर्गीच्या बापा, आमची पवित्र सभेच्या उदरगते खातीर वावरूंक बरो पापसाहेब पापा फ्रांसिसाक दिल्ल्या खातीर तुका अर्घ दिता. तांचे बराबर सर्व कार्दिनल गवळी आनी सर्व रिलिजियस भावंडांनी तांच्या पवित्र आनी त्यागबरीत समर्पणाच्या जिणे वरवीं सर्व देवपर्जेक संगी घेवन मजबूत पवित्र सभा उबारूंक पवित्र आत्म्याचे प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळ बापा, देशाच्या आनी समाजाच्या उदरगते खातीर प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन वावरून आपलो जीव बलिदान दिल्ल्याक सासान विशेवला पळय. दुबळ्या धक्क्यांच्या हक्कां खातीर जुस्त्या सर भावंडांक आशिर्वादीत कर. हेरांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक हर एकल्याक आमकां बरें काळीज दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळ बापा, आमच्या सर्व दानीक आनी हिताचिंतकांक आनी उदार मनाच्यांक तुज्या सर्गीच्या ग्रेस्तकायेन भर. तशेंच मरण पावल्या नंतर तांची कूड आनी विश्वे दान दिल्ल्यांक ससनेक विशेवला बय. रक्तदान कर हेरांचो जीव वांचयतल्यांक तुजे कुरपे बेसावांनी भर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुळदार बापा, इर्गज्यांनी रितीरे मंदिरांनी तशेंच संघ संस्थांनी सेवा दिवच्या सर्व सांद्यांची आनी हिताचिंतकाची कुटुंबां आशिर्वादीत कर. क्रिस्तांव म्हण नांव घेतिल्ल्या हर एकल्यान क्रिस्ती समाजाच्या उदरगते खातीर आनी आपल्या पेल्याच्या बरेपणा खातीर वावरूंक पवित्र आत्म्याची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळ बापा, सर्व आमच्या कापोचीन प्रादींक आनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवंक आयिल्ल्या सर्व याजकांक आशिर्वादीत कर. तुवें तांकां दिल्ल्या जानवायेच्या भंडारांतलें खाण आमकां वांटून दिला आनी दिवनूच आसात आनी की तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. तुवें तांच्या हातान दिल्ल्या शेळयांक मोगान पोस करूंक उदार काळीज रोसून दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. थोडो वेळ मौनपणी आमची कसकी मागणी आनी प्रार्थना आतां आमी सोमया मुखार दवरया. सर्गीच्या भोव मोगाळा बापा, ही थोडी मागणी आमी तुजे मुखार समर्पिल्यान आनी की जायती मागणी आमच्या काळजांत आसात ती सर्व आमी तुका समर्पिता. आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजांत उदारपणाचो तो गूण आमकां सदांच जियोवंक आनी पाळोवंक तुज्या कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां बर. हो गूण आमी सदांच पाळोवन एकामेका थंय उदारपणान जियोवंक बरी क्रिस्तांव जिणी जियोवंक आमकां समेस्तांक तो फावो कर म्हण आमी तुजे कडेन मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात. आमेन. Bapak, oh no, oh
भरघोस आमची आस भेटयता उंड्या वायना संगी दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता बापा तुजी भरगी ओपोन तुगे बापा उंडो हो गोवासो दाकारोस कालसिंतलो व्हड आमच्या वावरासो जशी फुलां ती परमळून सुवादितात भोवती तशी संवसारी जिणी आमची तुका ती मानवोगी. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या आगावाक सरीसपूर मानून घेऊ. बापा, तुझ्या सेवका सांपियो उगडास काडून आमी ही दानां तुका भेटयताव. ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावो. हे आमी मागणी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबरता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या संत भक्तां सोवें तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम, तुज्या देण्याचें मुकुट आनी भक्तां सांपियोचे जिणेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय. तुज्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदर दिताय. तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भावा भयणी थंय एकवटायताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची साक्षीदार जावंक ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी सांत भक्तां सांगाती विश्वासान आमी आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन एकाच ताळ्यान गायता. Povit, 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 dălvaranțo सर्वेस्पर तूं. सकाळी संसार भरला तुझ्या वैभवात. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो, तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी ससनी कराराचें हें रगत, पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या अवगडासा करात. बावर्त सो गुट परग तुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सवुंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूर आनी रगत सेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खी अप्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याचाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरी देवाचे माये संगती, भगवान जुजेती सोपती, भगवान धर्मदुता, भगवान फ्रांसीस आसिसी आनी क्लारा, भगवंत आंतोन आनी भगवंत पाद्रे पियो आनी सर काणी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटू दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थन आतां आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत सवचकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुरकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमियान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदंकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचेय सोवे आसो. माय मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराची पाप करतेले,
आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुझे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या जोरान म्हाका भलायकी मेळटली. Civitaso Somin Jesu amso Sasnik jivita Porun pauso Kurpa amka dimso Undo Civitaso Somin Jesu amso Sasnik jivita Porun pauso Kurpa amka dimso Yesomya Jesu ye Kurpe deni hadun ye Yesomya Jesu ye Jivit nove korun ye Yesomya Jesu ye Kurpe deni hadun ye Yesomya Jesu ye Jivit nove korun ye Oru guri amso Paswong sarodiuso Nitul udak tibun tan bagongso Mokal Jesu amso Oru guri amso Paswong sarodiuso Nitul udak tibun tan bagongso Mokal Jesu amso Yesomya Jesu ye Kurpe deni hadun ye Yesomya Jesu ye Jivit nove korun ye Yesomya Jesu ye Kurpe deni hadun ye Yesomya Jesu ye Jivit nove korun ye प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सस्नीक जिविताच्या खाणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय सांप येवचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भावा भयणीचे सेवेंत जीवन सारूंक करपा दी म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमकां दया करूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. नोवेनाच्या 9व्या दिसा
पाद्रे पियोचे भक्तिकांक 9 दीस आयिल्ल्यांक थोड्यांक 2 दीस 3 दीस 4 दीस 5 दीस 6 दीस 7 दीस 8 दीस आयिल्ल्यांक खंडीत एका रितीचे सार्थकाचें भगप आसतलें म्हणलो आमचो भरवोसो. आनी आयच्या दिसा हांगासर आराधन चलोवन प्रधान याजक जावन मीस पेटयल्लो फ्राद आनी एकलो कापुचीन नवो याजक फ्राद लेन्सन लोबो हाका आमी तुमच्या नांवान कापुचीन फ्राद देव बरें करूं म्हणटा हांव. दिल्ल्यांत आमी घेता ही फ्रांसिसाची असिस्टा सान फ्रांसिसाची उतरां. दिल्ल्यांत संतोश चड सान पावलोची उतरां दिताना बरें दिया कोटेपण साडा पाद्रे पियोची उतरां. ल्हान संगती ल्हान वस्तू ल्हान माफन दिवन उदारी जाया हो एक व्हरतो संदेश फ्राद लेन्सनान आज आमकां दिला. ताका देव बरें करूं म्हणटना प्रस्तुत तो पेरंपळ्ळी आमच्या इस्कॉलांत सेवा दिवन आसा. ताच्या त्या वावरांत भुरग्यां सांगाता जिवन आसतना सर्व बरें आमी मागता. भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश पडीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा सजाक आमी देखीन तुज्या आशिसीचे ते दुर्बळ वाटेर विधेयपणाचो पर्व सोडलो फ्रांसिस्कल स्पिरितान जियेव सदा खुर्साचो कोरो जोडलो. भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश पडीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा सजाक आमी देखीन तुज्या क्रिस्ताचे कसले कोडे वावोन देवाची वळो दिली. मागण्यांत प्राजितान जेजूक वेगो शांतीचे हातीर जालो. भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश पडीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा सजाक आमी देखीन तुज्या Sampio amabasot विनंती कर. क्रिस्ताच्या वसवण्याक आमी फावो आमच्या खातीर. देवा तुवें खापोजनी आसा की सांपाद्रे पियोकू तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें वर्तें भाग फावो केलें. ताच्या विनंतीन कितें आमी हर एकलीं अथरेगून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावची येवची आनी जिवनपणाच्या महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक ईश्वरी तशें सदा सर्वथा महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक ईश्वरी तशें सदा सर्वथा महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक ईश्वरी तशें सदा सर्वथा आमेन. ये भोव पवित्र देवा तुज्या स्वरुमीत मेर नासलेल्या वैभवा मुखार सरपडटा तुका आराधन करता. तुज्या सेवका भाग्यवान पाद्रे पियोचेर आमी हर एकल्यानी दवरली भक्त ताच्या विनवणेचो आदार आनी आमचे मागणे तुजे सर पदवेदार महिमेक समर्पिता. नव्यानाचो नवो दीस 5:11 सांगात आमी म्हणया. ये बोव दोगाळ सांत पाद्रे पियो तूं भक्तीपणान देवाची सेवा करतलोय. देवाचे उपादेश तशेंच इगर्ज मातेचे नियमां पाळूंक सर्वांक उत्तेजन दितलोय.
आमी तुजे कडेन मागता तो उपकार तूं आमकां पाठय. मागीर आमी प्रत्येक सावन जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता प्रसार करच्या कामांत आपलें जिवीत दान जावन दिल्ल्या सर धार्मिकांक जेजूच्या कृपेन आनी आशिर्वादांनी तांकां बरोवन दी म्हणून जेजू कडेन आमी विनंती करया. प्रत्येक जावन मागया दुबळ्या कुटुंबाक खाना वरवीं दिवन आदार दिवच्या सर्व सभेच्या सर्व धानी खातीर तांची कुटुंबां आशिर्वादीत कर, तांचो वावर सफळ कर म्हूण आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक सावन रक्तदान किडनी दान दिवन हेरांचो जीव वाचोवच्या दानींक बरी भलायकी सुख समाधान दी म्हूण मागया. मागीर आमी प्रत्येक सावन मरण पावल्या उपरांत आपले मलादीक कुडीचे विश्वे दान दितल्यांक सस्नीक विशेव आमी लाभय म्हूण मागया. मागीर आमी प्रत्येक सावन क्रिस्त संघ संस्थांच्या आपल्या फिरगजेच्या वा हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर वावुरतेल्यांक तशेंच सर्व हिताचिंतकांक जेजूच्या दराळ आशिर्वादांनी ती बरोवन दी म्हूण आमी पाद्रे पियो मुखांत जेजू लागीं विनंती करया. प्रत्येक सावन आमी कापुजीन पाद्र्यापांनी आरंभ केल्लें कापुजीन मानना सुपळ जावन दी, आशिर्वादीत जावन दी, गरजेवंताची भूक थांबोवन दी म्हूण आमचें विनम्र प्रार्थना जावन दी. मागीर आमी प्रत्येक सावन आमकां कापुजिनांक दान दिल्ल्या दिवच्या तशेंच दितेल्या हर एकल्यांच्या कुटुंबाचेर तांच्या वावराचेर सर्वस्फूर्ते भरपूर दिव्यांनी भरलेल्या आकाशाचें घर उक्तें कर आशिर्वादां वचून दी म्हूण आमी मागया. प्रत्येक सावन मागया ह्या 9 दिसांनी आमी हर एकल्यांक हें नव्यान करूंक तशेंच फाल्यां फेस्त करूंक कुमो करच्या सर्वां खातीर उदार मनाचें दान ती दिवन आसात. सर्वस्फूर्त देव सर आशिर्वादांनी बेसांवांनी तांकां बरोवन दी. तांणी उक्त्या मनान लिपोवन दिवचें तें दान खंडीत जावनी दोरत्या मनान आनी आशिर्वादांचें जावन दी म्हूण आमी मागया. तशेंच मागया आमी प्रत्येक सावन आमा कुटुंबांत अशा हर एक पिडेस्त भाव भयणी खातीर मागया बेनेडिक्ट डिसोजा हाचे खातीर बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच रॉकी आनी स्टेला पिरेरा ही दोगांय कॅन्सरान कश्टोन आसात. तांची पिडा गूण जावंक जाय अशी सगत ती पिडा सोसूंक तांकां मेळोवन दी म्हूण आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक सावन PF माचादाच्या आत्म्या शांती तांणी केल्लीं सर बरीं कामां सरस्वती आशिर्वादांनी तांकां बरोवन दी. तांकां तांच्या आत्म्याक ससनाचो विशय लाभोवन दी म्हूण आमी मागया. मागीर आमी आमच्या कुटुंबांत पिडेन कश्टांनी वळवळच्या सर्वां खातीर साबार भाव भयणी गॅस्ट्रीक एसिडिटी BP क्रिएटीन तशेंच कोलेस्ट्रॉल थायरॉयड हांत कश्टोन आसात तांचे सर पिडाशी लागून जावन दी. साबार जाण आमचे भाव आनी भयणी उस्मोड शेळ खोंकली हांतू कश्टोन आसा तांकां सर बरेंपण लाभोवन दी. साबार आमच्या भावांक भयणींक सर्जरी जाल्या तांचे दूख तांचे कश्ट बेगीनच थांबोवन दी म्हूण आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक सावन डायबिटीस जावन कश्टोनच्या हर एक आमच्या भाव भयणी खातीर तांकां तांचे कस सोसूंक जाय अशें सकत सरस्पर दिवन दी म्हूण आमी मागया. आमी हर एकल्या खातीर हांगा जमलेल्या हर एकल्या खातीर आमी मागया. आमची तेसावां आमची विनवण्यो प्रत्येक सावन पाद्रे पियो मुखांत जेजूक आमी समर्पण दिवया. देवाची खुशी होय जाल्यार तो खंडीत आमी मागल्लें दितलो. पूण भोव कर्ण आमचें मन परिवर्तन जावंक आमच्या आत्म्याचे सल्वासांव तूं मागून दी. अशें एक दीस आमी सर्व जेजू आमच्या सुरवंदरा आनी मोरी आमच्या माये संगी एक जावन जियोंक आम्हा हर एकल्यांक फावो कर. निमाणे आमचे अत्रेग आनी आशा विरोध देवाची खुशी जाल्यार आमी ते हर एका संगतींनी स्विकार करूंक तूं आमकां आदार दी.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समखं येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार मान बरी कृपेन बरले येसुम तुझे संगत आश्रय तर तुस देवान देव फळ जगशिन जेसू मगेवंती मदी देवाचे माई आम्हा पपल्या खातीर विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याचे सरपुत वेदार देव आपले कुशे खाल तुमची मागणी स्वीकार करो आणि आपले पवित्र महिमे पासो तुमची अत्रेग तुमकां फावो करो या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवीन भगवन पाद्रे पियो सांप्यो देवाच्या मोगान पेटलेल्या सांप्यो बापाय कलतो जावची येयल्या सांप्यो कश्टान वरान दिरासन सांबाळलेल्या सांप्यो फ्रांसीस आसीच्या पाटलावदारान सांप्यो कपुजीन वर्दीच्या अलंकारान सांप्यो सोम्याच्या पाशावांच्या गायनी नटयलेल्या सांप्यो खरिस्ती भक्तीन भरलेल्या सांप्यो कुमसरीच्या सक्रमेंता मुखांतर बापाची काकोळ दाखयलेल्या सांप्यो विधेयपणाच्या आदर्शान सांप्यो मागण्यान दिरासन सांबाळल्या सांप्यो जे संदीपणान कालतो चल्ल्या सांप्यो सूर्याजकांक आदर्श जाल्ल्या सांप्यो आत्म्याच्या बाच्या खातीर वावुरलेल्या सांप्यो पिडेस्तां भलायकेच्या दायजान सांप्यो घरच्या मदान दक्षिण पावच्या सांप्यो तुका उलो मारतेल्यांच्या बरवशान सांप्यो आमा सुमेस्तांच्या आदारान आम्हा वसत विनंती कर सांप्यो आमा बसोत विनंती कर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका सांप्योक समर्पिंचिन एका पोने देवन विविध कुरपे दिनांनी बरलोय आणि भगवन फ्रांसीस आसीच्या शेतांत क्रिस्ताच्या जग जावन मागलोय ताच्या मागण्यानी पुण्यावर आमी आमकां फौजल्या बेसांती आसने रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियेवंक आमकां तुज्या कुरपे दिनांनी बर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिव आनी सांबाळू आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ असो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करू सर्वेस्पर तुमी सांपियोचेर दवरलेली भक्त मानून घेवन तुमची मागणी फळादी करू आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार केलो तुका सांतिफिका तुझी जिणी जाली पवित्रता आराधन केलोय तुवें खुर्सा सोमिस्ते जिवे जाले ताचे गाय तुझी गोडी आराधन केलोय तुवें खुर्सा सोमिस्ते जिवे जाले ताचे गाय तुझे कोणी भाग्यवान पियो पाद्रे पियो रस्तारा हसिलो ओडात्मो सिरेंगार करो तू पिडेस्तासो
Bagheवन Padre Pio Bapa, आमापासून विनंती कर Bagheवन Kursaचे गुरुवे, निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले, बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.